अशें जर ग्लॅमर हाडपी जर इव्हेंट करपाचें आसत तर जायत न्ही. एज ए स्पोर्ट्स मिनिस्टर म्हणजे आसतना म्हजे कडेन जी जें सरकार तुमकां लागतलें तें 100% सरकार. त्यामुळे परत एकदा दामबाबांचो कन्सेप्ट हाडल्या पासून तातूंतल्यान म्हाका दिसता की आमच्या भारतीय जनता पार्टीक फायदो आसा, खूब मोठो फायदो आसा की अशा अनेक तरुणांक आमी जोडले वतले आनी इमोशनली आमी जर एटॅच जाले आसत तर जायत न्ही. तातूंतल्यान आसा न्ही की राज्य आनी देश उमेदी संदर्भांतले असो एक तरुण जर आसा न्ही, एक 20% तरुण जर आमकां मेळ्ळे आसत तर जायत न्ही, आमी सुंदर गोंय निर्माण करपाक शकता. आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान ह्या खेळांतल्यान आसत जाय, भारतीय जनता पार्टीच्या युवा मोर्चान आसूंक जाय, बाकीच्या सगळ्या मदल्यान आसा न्ही, अशें एक बरी 20% म्हणजे हांव एक कॅल्क्युलेशन करतलें नवऱ्याचें की ह्या राज्याक किंवा देशाक आसा न्ही की उपकारा पडपी 20% लोक आसता. क्रिकेट ही अशी गेम आसा की म्हाका दिसता देशभरान एका रिलिजन म्हणटात आनी प्रत्येक गोंयकार, प्रत्येक भारताचो प्रत्येक नागरीक हो क्रिकेट खेळपाक लागून जन्माक येता काय कितें अशेंय दिसता. कारण जेन्ना आमी ल्हानांतल्यान व्हड जाता तेन्ना प्रत्येक भुरग्याचो पयलो खेळ म्हणटा तो म्हाका दिसता क्रिकेट आसता. आनी क्रिकेट जेन्ना मुखार व्हरता तेन्ना जेन्ना भुरगे व्हड जाता तेन्ना क्रिकेटीच्यान आपलें कॅरियर करपाक पळयता. काही भुरगे कॅरियर लेदर बॉल क्रिकेटीन करता आनी जशी लेदर बॉल क्रिकेट देशभरान जाल्या तशी टेनिस बॉल म्हाका दिसता आयचे तारखेर जावना, पूण खंय तरी प्रोग्रेस हो जायत गेला. दामबाब प्रिमियर लीग ऑर्गनायज करपाची धुरा ताणें आपल्या माथ्यार घेतल्या. कारण म्हणल्यार तुमच्या सगळ्या गोंयच्या क्रिकेट टिमीच्या खेळाडू वतीन तांचें हांव अभिनंदन करता. कारण तांचे ते हांव दुसरे एकदां फोन केल्यार फोनार ते बिझी उरतात, म्हाका मागीर ते परते करतात. क्रिकेटीन भितर आमच्या भुरग्यां भितर आमी केन्ना केन्ना म्हणटात पोट भरतलो, काम कर, शीक शीक म्हणटा, पयलीं शीक म्हणटा, ते क्रिकेट तुका पोट भरतले काय म्हणटा. पण आयज खरें म्हणल्यार हळू हळू क्रिकेटराच्या घरान इतलो पयसो येवपाक लागला आनी सगळे ताजे टॅलंट आसा तें आसा ताका सगळी माची मेळपाक लागले. तेन्ना कांयच मेळनाशिल्लें, बूट मेळनाशिल्ले, पॅड्स मेळनाशिल्ले, कांय मेळनाशिल्लें, सगळें मेळटा. आनी म्हाका दिसता आपले आवय बापाय ते इतले त्रास काडून भुरग्यांक शिकयतात, ते अकॅडमीन घाल ताका हें कर, ते फक्त नर्चर करपाक हो एक बरो इव्हेंट जावचो. तुमचे सगळ्यांचे सपोर्ट तातूंत भितर आसा, कळटा तुमी इतले वेळ सगळे बसल्या म्हणून हांव व्हडलें भाशण करिना, पण शेवटी कितें आसा तूं करता तो मॅसेज दिवपा जाय. तो मॅसेज इतलोच की आमी एन्जॉय करुया हो गेम, आमी कल्चर मुखार व्हरुया, एंटरटेनमेंटूय जातलो तातूंत भितर आनी तातूंत भितर हळू हळू हें एक उत्पन्नाचें साधन जावपाक जाय.